A visit was made to Manohar International Airport, Mopa, to review the newly set up Blue Cab taxi counter. The inspection was conducted along with the Sarpanch Subodh Mahale, President Sanjay Kamli, Mahesh Prabhu Desai, Raja Naik and other members. काउंटर पळोवपाक की आमकां फर्स्ट काउंटर दिता तो आमी तांकां सांगलेले की आमचो ऑलरेडी प्रोसेस जाला म्हणून फर्स्ट काउंटराक तो येवन मातसो पळय म्हणून कितें आनी आमचे बारीक इश्यू आसले दोन आमचे मेन इश्यू आसलो तो आमकां इनबिल्ट भितरल्यान दार दिवपाक जाय म्हणून ते आमच्या भाईन आयज जीएमआरा कडेन उलयल्लो आहा की आमकां भितरल्यान दार ते ऑलमोस्ट जीएमआराचे जो स्टाफ आहा तेणी सांगला की ताका ऑलमोस्ट 8 महिने सुमार वयतले म्हणून पूण सध्या तुमी हो काउंटर जो आहा पळय तो आतां सध्या हातीन घ्या आनी फंक्शनींग तुमचे स्टार्ट करा. तशेंच आमचो सेकंड पॉयंट आसलो पिकअप बे आनी पार्किंग ते भाईन उलयलो की आमकां जो पिकअप बे पिकअप पॉयंट आहा तो बेगीतल्या बेगीन दिवचो म्हणून. आमी सदांच सांगताले ब्लू काउंटराक लागून तशेंच आयज आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट आमच्या तामणकर भाईनी दिल्लो आसा आनी हांव ताका एप्रिशिएट करता कित्याक आयज ह्या एअरपोर्टार आमकां बऱ्यान बरो आयज आमकां गव्हर्मेंटान जे ब्लू टॅक्सी आहा ते तेंच्यांनी आपूण स्वता गव्हर्मेंटान घेवन आपली ऑथरायज तेंच्यांनी ते हो काउंटर गव्हर्मेंटा तर्फे दिल्लो आसा आनी खूब बरें दिसता जे आयज आमचे सगळे आमचे पेडणेचे भाव सगळे खूब हॅपी आसा ह्या बद्दल. ताका लागून आयज तो काउंटर तेंच्यांनी आपयल्ले कितें पळोवपाक घेवन तेंचे कितें डिफिकल्टी आसल्यो थोड्योश्यो त्यो तेंच्या ऑथॉरिटीक आपोवन हांवें तांकां विचारले जे तेंचे डिफिकल्टी आहा ते हांगासर सॉल्व करून दिल्ले आसा आनी अशेंच तांकां जे पळय आयज हांगासर काउंटर दिल्लो तेंच्यांनी बरें रितसर ज्यो तेंच्यो गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो एअरपोर्टाच्यो ऑथॉरिटीच्यो कितें तेंच्यो हे आसा त्यो पाळून तेंच्यांनी आयज हांगासर बऱ्यान बरें तेंच्यांनी आपली भाडी मारची आनी बऱ्यान बरें तेंच्यांनी हांगासर डिसिप्लीन पाळची जी हांगासर एअरपोर्टाचे डिसिप्लीन आहा ती कित्याक जो एअरपोर्ट आयज आमचो इंटरनॅशनल एअरपोर्टचो मोपा आमच्या पेडण्या सारक्या गांवांत आमच्या इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आहा कित्याक आमच्या हितून ही डिसिप्लीन आसा जे आमचे भुरगे आयज पाळटले